हॅलो, वेलकम टू माय चॅनल द बनाना लीफ। आयज हांव करता केळफुलाची भाजी। ही केळफुलाची भाजी खूब रुचीक आणि न्यूट्रिशियस आसता। ही जे बोंड आसा ते हांवें आतां सोलून घेतलेले आहा, ह्यो पाकळ्यो काडून घेतलेल्यो आसा सगळ्यो। आनी ही तेजी फ्लोरेट्स आसा, ती फ्लोरेट्स साफ करपा खातीर भितर ही जी पाकळी आहा ती काडून घेवपाक जाय आनी भितरलो जो हार्ड स्टेमन आसा तो काडून घेवपाक जाय। हे जे बोंड आसा ते चिरून घेवपा खातीर हांगा हांवें पारंपारीक पद्दत जी म्हाज्या आईन म्हाका शिकयल्ली तीच यूज केल्या। हे बोंड आसा ते आदाळ्याचेर टॅप करून घेवपाक जाय आनी आडवें करून ते बारीक चिरून घेवपाक जाय। अशे तरेन हे कंप्लीट बोंड टॅप करून करून चिरून घेवपाक जाय। भितूनची जी बारीक बारीक फ्लोरेट्स आहा ती भितून बरी बारीक चिरपाक मेळटा। अशे तरेन ही म्हजी आतां बोंडाची जी भाजी आहा ती चिरून जाल्ली आसा। अशे तरेन जर जाडसर जाल्यार ती परत चिरून घेवपाक मेळटा। आतां ही बोंड तशेंच फ्लोरेट्स तेजे आसा ते चिरून जाल्ले आसा म्हजे। आतां हे निवळपा खातीर हांवें उदक घालून 1-2 वरां ती दवरता। 2 वरां उपरांत आतां हें वांटण भितर घालपा खातीर कांदो, आलें लसूण आनी जी आमची सोय आहा नाल्लाची ती भाजून घेतल्या आनी गरम मसालो घालून वांटून घेतलें। कायलेन तेल घेतलें, सांसवां घातलीं, कडेपत्ता घातलें, तशेंच बारीक चिरून घेतलेलो कांदो बरो धरून परतून घेवपाक जाय। हो कांदो बरो मोव पडल्या उपरांत तातूंत हळदीचो पिठो आनी जे कडधान्य आपूण कितें भितर घातलेलें आसा, चण्याची दाळ वा चणे, हिरवे चणे, हिरवे वाटाणे हे कितें आपल्या आवडीनुसार घालपाक मेळटा भितर। हें परतून घेतल्या उपरांत आमी जी भाजी निवळत दवरलेली ती पिळून घेवपाक जाय आनी हे फोडणेन बरी धरून परतून घेवपाक जाय। भाजी परतल्या उपरांत तेजेर धाकण दवरून एक उब काडून घेवपाक जाय। भाजी थोडीशी शिजलेली आसा, ती सुकत येयल्ली आसा म्हूण हांगासर हांवें थोडें उदक घालून परत ती परतून घेतल्या। परत एक उब काडपा खातीर झाकण दवरून तशेंच चवी पुरतें मीठ घालून घेवप आनी हें धाकण दवरून उब काडून घेवप। भाजी शिजल्या उपरांत जे आमी चुन्नाचें जे मसालो घालून जें वांटण तयार केल्लें आसा तें घालून घेवपाक जाय। जाय जाल्यार बेश्टें चुनूय उडयल्यार जाता, थोडोसो मसालो आनी चून उडयल्यार सुद्दां चलता। अशे तरेन ही भाजी आमची आतां शिजत येयल्ली आसा। ही भाजी तुमी नक्की ट्राय करून पळयात। अशे तरेन दिसता जशी बिरयानी कशी तुमी नक्की ट्राय करून पळयात आनी म्हाजो चॅनल लायक, शेअर, सबस्क्रायब करात। थँक्यू। देव बरें करूं।